आयचे ह्या पत्रकार परिशद तुमच्या सगळ्यांचे पत्रकार भावांचे स्वागत आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा SIR स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन हें स्टेट इलेक्शन कमिशन गोवा हाणें 4 नोव्हेंबराच्यान गोंयांत चालू केलें आनी थंयच्यान प्रत्येक वार्डाचेर BLO वचून जी वोटींग लिस्ट आसा ताची तपासणी चालू केली आनी जी डावटफूल वोट्स आसात तांकां आनीक सेकंड स्टेजी भितर तांकां हियरींग असो प्रोसिजर स्टेट इलेक्शन कमिशनान दवरलो. सो त्या प्रमाणे जी प्रत्येक वार्डाक जी हियरींग जे लोक आसले तांकां डेटी दिल्यो. कोण डेटी दिवपी म्हणटा तो रिटर्निंग ऑफिसर आमचो योगीराज गोसावी, जो आमचो चीफ ऑफिसरूय आसा कुडचड्या म्युनिसिपालिटीचो. आनी 1 जानेवारीच्यान ते हियरींग सुरू जालें. आतां जेन्ना हियरींग सुरू जाता तेन्ना गव्हर्मेंटान 13 डॉक्युमेंटाचें प्रोविजन केल्लें आसा आनी ते 13 डॉक्युमेंटाचो एक खंयचो जर डॉक्युमेंट हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता तांचें काम जाता अशें आमकां स्टेट इलेक्शन कमिशनचे सायटार ताचेर दिसता. पूण अश्यो थोडी फॅमिली आसा की तांचे प्रत्येक 4 जाण लोकांचें तांकां हियरींग अनावन्स केलें आनी ते हियरींग अनावन्स केले नंतर म्हाका दिसता तांचे जे भुरगे, म्हाका सगळे लोक गोंयांत कामां ना, थोडे भुरगे शिकपा वता भायर, थोडे कामाक गेल्ले आसा. सो हे कारणान सगळे येवपाक शकले ना. पूण जेन्ना तांचे पेरंट जे आमच्या रिटर्निंग ऑफिसरा कडेन जेन्ना गेले तेन्ना रिटर्निंग ऑफिसरान तांकां तांचे फिजिकल प्रेजन्स म्हळ्यार तांणी पर्सनली एटेंड करपाचें तांकां 1 तारखेक सांगलें. आनी असो वयर बोवाळ पडलो. आमचें जें हियरींग चालू ते आमचे जे कावन्सील मिटींग रुमाक आसा आनी आमी कावन्सिलर जे आहा ते आमचे सकयल फर्स्ट फ्लोराचेर आसता आनी सकयले लोक येवन बोवाळ घालपाक लागले की बाबा आमचे भुरगीं हांगसर नात जाल्यार आमी कितें करपाचें आतां, तांचें नांव काडटलें. सो एक तरेचो तांकां भंय पडलो. सो आमी आमचे म्हाका 2 जाण कावन्सिलर कलीग आमी कितें केलें, हाजून क्लॅरिफिकेशन आमी करया. सो ताजे खातीर आमी जो योगीराज गोसावी आसा तो आमचो चीफ ऑफिसरूय आसा, जो हांगसर आमची म्युनिसिपालिटी म्हाका दिसता 4-5 म्हयने पयलीं आयिल्लो आसा. आमी हें मॅटर सॉल्व करपा खातीर ते वयर ताज्या हियरींग रुमा भितर गेले. पयल्या तितून सावन बोवाळ पडलो आसलो. ARO आसा, BLO आसा, लोक आसा, एक 50-60 लोक आसले आनी तो RO आसलो. म्हणटा हांवें म्हणलें कितें तांकां मातशें ओगी रावात. एक म्हणलें क्वेश्चन आसा तो सगळ्याचो क्वेश्चन, सो आमी तो सेटल करया कसो करपा म्हणटा तो क्लॅरिफिकेशन खातीर गेले. आनी ROक म्हणलें की बाबा अशे अशे जे लोक हांगा ना तांचे बद्दल गव्हर्मेंटाचें कितें आसा प्रोसिजर हें विचारतकीर ताका राग आयलो. म्हाका खबर ताजो इगो हर्ट जालो की तूं आपल्या विचारपाक कोण काम पावलो. हांवें म्हणलें तूं कितें उलयता, तूं विचारपाक कोण. आमी म्हणलें कावन्सिलर हांगसरले तें विचारपाक मात तूं कांयच अधिकार ना पावलो. आपूण हांगसरलो RO, आपूण आपल्याक जाय तें करूं शकता पावलो. हें उतर दाखयलें. हिम पावलो म्युनिसिपालिटीची मिटींग न्ही, कावन्सील मिटींग न्ही, हांगा स्टंटबाजी करना काम पावलो. सो हो जो चीफ ऑफिसर आसा, जो ROय आसा, तो हे लेवलाचेर ताचें उत्तर आसलें जें हांवें तुमकां सांगले प्रमाणे. म्हाका दिसता आमी जेन्ना लोकांचेर ग्रिव्हन्सीस थंय घेवन गेल्ले की बाबा ताचें सोल्युशन कितें, कित्याक आमकां प्रत्येक वोट इम्पॉर्टंट. जो खरो जेन्युइन वोटर आसा ताचें वोट कट करपा येना आनी जो डुप्लिकेट वोटर आसा ताचें वोट कट करपाक आमचें सगळ्यांचें समर्थन आसा. हें सांगचे पयलीं आनीक नमूद करता की जो SIR आहा, जो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान जो केला आनी गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन करता, ताका आमी प्रत्येक जे कावन्सिलर हांगा बसून आहा सगळ्यांनी समर्थन केलें, कॉपरेशन केलां. आमी आमचे BLO बरोबर जी BLA पार्टीची जी आसा BLA ताचे बरोबर आमी तांचे बरोबर भोंवन लोकांक बरो तांचे कांयच त्रास जावपा न्ही हाजेर जतनाय घेतल्या. सो ताका लागून हो एक इशू बरो सिरियस इशू जावन आसा. सो हांगा इशू कसो जावन आसा, हो जो रिटर्निंग ऑफिसर आहा ताची उलोवपाची पद्दत पळयात तुमी कोण आपल्या विचारपी. आनी हे संबंद सगळे लोकां बरोबर उजीर विचारता आमकां तुमी आपल्या विचारपी कोण, तुमकां कोण ऑथॉरिटी दिली. आनी इतलें जावन वगैरे आमी कितें जाता तें वर्बली वाडोवपा जातालें आमच्यान, पूण आमी आसूं म्हणलें थंयसर सगळे लोक आसा. हांवें म्हणलें मागीर कितें करपाचें करतले. इतलेंचें थांबून ना तो. ताणें जर पुलीस पर्सनल आसले, कॉप्स आसले तांकां आपयले आनी हांकां व्हरा मरे बाय, हांकां भायर व्हरा पावलो रुमाच्यान. सो म्हाका दिसना आमी बाबा खंयचो क्रायम थंय कितें केलें काय म्हणून. आमी लोकांचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, लोकांचे जर अन्याय जाता जाल्यार डेमोक्रेटीक वेया भितर आमकां कॉन्स्टिट्युशन अधिकार दिला की तांचे जे प्रॉब्लेम आसा ती प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. ही जेन्ना तुका विचारता जर तुका खबर ना कित्याक कायदो जर तुका खबर ना, बिकॉज इट वॉज अ व्हेरी फर्स्ट डे ऑफ हियरींग. म्हाका दिसूंक शकता की ताका एखादें खबर नासतलें, आपल्याक खबर ना आपूण फाल्यां विचारून सांगता एकट्यान सांगपा जातालें. पूण तूं एडमंटली एरोगंटली एग्रेसिवली तूं जो उलयता जाल्यार तुका कोणें अधिकार दिलो करपाचो. संविधानान तुका अधिकार दिला, तूं जर रिस्पेक्ट लोकांक दिलो जाल्यार तुका रिस्पेक्ट मेळपाचो. सो आमी हेजो खर विरोध करता. ताणें कावन्सिलरांक थंयच्यान पुलिसां सामान भायर काडपाक लायले. सो हो एक कावन्सिलराचे न्हू जे लोकांनी आमकां जे निवडून दिल्या कुडचड्या म्युनिसिपालिटी कावन्सिल जे लोक आहात ते सगळ्या लोकांचो अपमान जावन आसा. सो हांव तुमच्या मार्फत
हे सरकारा कडेन अपील करता की हो जो चीफ ऑफिसर पार रिटर्निंग ऑफिसर आहा ताका ताजेर इन्क्वायरी करची आनी जे फॅक्ट फायंडींग जे खरें कितें आसा तें फायंड आउट करचें आनी जर तो सांपडलो भितर जाल्यार ताका कडक शिक्षा दिवपाची. कित्याक अशे तरेचे जर आमी जर टॉलरेट केले जाल्यार हांकां मुखार चान्स पडटा. मुखार चान्स पडून तूं वकील इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह आपण वकील केलो बाकीच्या लोकांच्यान खंय वच आसा लोक कांय उलोवंक सोदना. आतां तुमी म्हणटले म्हाका तूं आतां हो 1 तारखेक जो डिसिजन जालें जाल्यार इतले दीस तूं कित्याक लागील तुका हें करपाक. सो आमी तेजे नंतर आमी पळयताले बाबा एखादे वेळ आमी सांगून ताजो बिहेवियर चेंज जाता काय ना पूण म्हाका दिसता लोक सांगता ते प्रमाणे प्रत्येकाक हांगसर इशूचेर इशू चालू आसा की एक डॉक्युमेंट जर मागलो तर तो डॉक्युमेंट हाडटकीर ताजे नंतर तूं दुसरो डॉक्युमेंट मागता. सो अशे तरेचो जो हॅरेसमेंट जाल्ला म्हाका खबर ना ताका कितें आनंद मेळटा कितें प्लेजर मेळटा खंय ना. तूं स्ट्रिक्ट आसा स्ट्रिक्ट म्हळ्यार कायद्यान करपाक जाय. तुका जाय तें करपाक तुगेलो ऑफिस न्हिदा किंवा तुगे पर्सनल घर न्हिदा तुज्या घरा येवनाशिल्ले आमी. तो जो हियरींग कंडक्ट करता तो आमचो म्युन्सिपालिटीचो मिटींग रूम आसा कावन्सील मिटींग रूम तो आनी तूं आमच्याच रुमा आमकां भायर सांगता हो खंयचो न्याय जावन आसा. सो सरकारा कडेन हांव हे तुमचे मार्फत विनंती करता की हे हो जो चीफ ऑफिसर किंवा रिटर्निंग ऑफिसर ताची कडक कारवाय जावपाची आनी ताका हेजे मुखार जे ऑफिसर आहा तांकां गायडलायन्स फ्रेम करून दिवपाक जाय. बाबा जेन्ना सिनियर सिटीजन येता किंवा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता आमी तुमी पब्लीक सर्वंट जावन आसात. तुमकां कसलो अधिकार तुमी पब्लिकाची सेवा करपाची. आमी पब्लिकाची सेवा करपाची ना म्हणना तुका पूण तुका इन्सल्टींग करून तूं धाडटा म्हळ्यार तूं कितें दाखोवंक सोदता. तूं खंयच्या वयल्यान खंयच्या आसा इतलें सांगता की सरकारान हेजी दखल घेवची आनी आमकां न्याय दिवचो. सर आतां तुमी म्हणले पळय आतां तुमी इतलो प्रॉब्लेम सांगला आतां तुमी आतां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा लोक तुमचे विश्वासार तुमी निवडून हाडला लोकांची कामां करपाक तुमी सीओ किंवा रिटर्निंग ऑफिसर आतां फुडें येता. अशें कितें जाता की हेच नगरपालिके कुडचडे काकोडा असले कायदे किंवा असले सीओ जे तुमकांच मेळटा कित्याक. म्हाका बरो प्रश्न विचारलो. म्हाका दिसता हेजे पयलीं आतां आमचो ऑलमोस्ट टर्म जो फॅग एंड आयला ऑलमोस्ट 2-3 म्हयने उरले आसा. पूण हाजे पयलीं जे चीफ ऑफिसर आशिल्ले म्हाका दिसना की हेजे इतले रूड कोण आसतलो. हो जो जेन्ना चार्ज घेतला ताका आपूण खंयच्यान आयला तें आमकां कांय खबर ना. तो IAS ऑफिसर काय कितें तो जिवा समजता म्हाका कांयच खबर ना जालेलें. तुमी कायद्या कसाट्या भितर रावन काम करपाक जाय. तुमकां जाय तेन्ना कायदे हाडूंक शकना. आमगे कायदो प्रत्येकाक जे चीफ ऑफिसरा प्रमाणे तो काय काम करता तो बाकीचे आमचे कावन्सिलर सांगतले बाबा तेजे चीफ ऑफिसराचें वर्कींग कशें आहा म्हणटे. हांव फक्त तुमकां हो मेन सिरियस इशू आहा ताका लागून तुमकां तुमचे दोळे मुखार आनी सरकाराक नदरे मुखार हाडपा खातीर हांवें प्रयत्न केल्लो. पिंटी बाब आमी हांगा पळयतात की जे तुमी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तुमची नगरपालिकेन बिल्डींग आसा तुमी पार्किंगे येता आतां रुच्याक सुद्दां सेम स्थिती आसा जी कावन्सिलर आसा आनीक तुमी पार्किंगे येता आसतना तुमकांय बीन तुकाय हेजे पयलीं घडलेलें आसा की जे सेक्युरिटी आसा तुमचे ते तुमकां खंय तरी बांदिलकी पयस काडटा. अशें कितें आसा ही बिल्डींग तुमची नगरपालिके काय तुमी भाड्या आसा काय ही बिल्डींग आनी कोणा ओनरशिपी आसा. आमी भाड्यान आमी कधी म्युन्सिपालिटी भाड्या आसतली कित्याक आमी भाड्या म्हणत जाल्यार रोड तो वेगळो आसतलो. म्युन्सिपालिटी जी आसा ही बिल्डींग म्युन्सिपालिटीची सगळ्यांक खबर आसा. पूण आज परिस्थिती अशी आसा की आमी म्युन्सिपालिटी आमच्याच बिल्डिंगेन भाड्याक आशिल्ल्या भशेन जाल्या. आतां पार्किंगाचो तुवें ज्या भशेन इशू म्हणलो आतांच बाय रुच्यान पळय फेस केला तो थंय SIR चलिल्ल्या कारणान अशी परिस्थिती जाता की आमकां सायकल बसून हाडले जाल्यार पार्क करपाक जागो आसना. एक्चुअली कावन्सिलरांक म्हणून सेपरेट स्पेस दिल्ली आसा पूण ती स्पेस बसून ते सेक्युरिटी सारके पळयना आनी सगळी स्पेस भरिल्ली आसता. पूण आमी पार्किंग करपाक जाल्यार खंय करपाचें कित्याक आमकां एकदां एमर्जन्सी येवपाक पडटा एमर्जन्सी वचपाक पडटा त्या टायमार आमचें धांदळ जाता. सर तुम्ही आता म्हणला न्हू आतां तुमकां जे कोणा कडेन 13 डॉक्युमेंट आसा 13 पैकी एक डॉक्युमेंट दिला खंय तरी हें जावपाक जाय. आतां हो कितले डॉक्युमेंट सोदता हे डॉक्युमेंट लोकां कडेन ना. हो 13 डॉक्युमेंट सोदपाक लागलो लोकां कडेन हो लोकांक कोण आसा तांकां भायर उडयतलो असो दिसना तुमकां कोर्टासा. म्हाका दिसता लोकांक भंय पडलो आतां प्रत्येक जाण लोक वता बाकी आमच्या घरा कडेन येता आमी विचारपाक गेल्यार आमकां भायर धाडटा. मागीर कशें मुखार कशें वचपा लोकांनी. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जर तूं अशी हें दिता वागणूक दिता जाल्यार सर्वसामान्य जनता कितें करतली. तुम्ही डिपार्टमेंटा कडेन लेखी बीन कितें हें करता हांव करतलो सगळे कडेन करपाचो आसा. पूण ह्या पयलीं तुमचे मार्फत गव्हर्मेंटाक पास ऑन जावनी CMA कडेन पास ऑन जावनी मागीर स्टेट कमिशनरा कडेन पास ऑन जावनी की अशे तरेचें आमचें चल्लें आसा. प्रसन्न आमी पळयतात की तुमी CP आसले आनीक पिंटी आसलो किंवा प्रदीप सरूय बी आसले एडमिनिस्ट्रेशन जें चलतालें आयज जो एडमिनिस्ट्रेशन पळयल्यार कॉलेप्स जालें तुमचें म्युन्सिपालिटीचें आनीक तुमची वेगळीच खंय तरी एक नांवाची एक हें जाल्लें आसा. कशें पळयता तुमी कारण COय तुमचो जो आसा तो लोकांक त्रास करता कारण आतां जे लोक भायर सरून गेला ते COच्या नांवान बोब मारत गेल्ले आसा. अशें कित्याक तुमकां CO जाय पडटा जे लोकांक त्रास करता. तुमच्या माथ्यार हाडून मारलो. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव एडमिनिस्ट्रेशनाची मागीर उलयतां. पयलीं हांव SIR जसो प्रदीप सरांचो इशू काड SIR ताजेर हांव पयलीं उलयतां.
रिगार्डींग SIR जो आमचे ऑनरेबल CM जो ऑनरेबल आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो SIR जो प्रोसेस चालू केला तो एकदम बरो आसा कित्याक जी बोगस वोटींग जाताली तातूंत भितर खंय तरी कंट्रोल हाडपाक लागून हो SIR चालू केला. पूण म्हाका दिसता हो आमच्या कुडचड्यार म्युनिसिपालिटीन जो SIR आमच्या जो कावन्सील जी आमची मिटींग जाता थंय तो एक्चुली तांणी दवरप नाका आशिल्लो कित्याक जे आतां जसो सरान सांगला दिसते लोकांक तो एक 4-4, 5-5, 6 फावटी जो आपयता जे सिनियर सिटीजन आसा सगळ्यांक खबर ना ते लिफ्ट आसा म्हणून आनी मेन म्हळ्यार थंय ताचो बोर्डूय बी सारको ना जे डायरेक्ट थोडे लोक डायरेक्ट म्युनिसिपालिटी भितर येता बाबा आमकां नोटीस काडल्या आमकां हियरींग आपयला आमी खंय वचपाचें कित्याक थंय कोणी तांगेले मनीसूय बी ना तांकां गायड करपाक आनी सिनियर सिटीजन जेन्ना इतले वयर चडून येता आमकां पयलीं सगळी स्टेप्स आसता मागीर आमची ही स्टेप्स आसता परत ती स्टेप्स आसता थर्ड फ्लोरार वचपाक सो सिनियर सिटीजन जेन्ना वता जेन्ना वयर तारी हियरिंगाक तेन्ना हो RO जो आमचो CEO आसा तो तांकां असो मेंटली टॉर्चर करता इन द सेन्स कसो इतली चडून येवन सुद्दां बावडे येतात खंय ते बाबा आपली हियरिंग आनी ते टायमाक जर तो पावना जाल्यार मागीर तांचे आनी उतर ताचें आयकुचें पडटा सो इतली करून सुद्दां ते वतकर ताका रिलेवंट डॉक्युमेंट जे 13 मागल्या जे आमचे इलेक्शन कमिशनान ते दवरले ते सुद्दां दिवन बिसायड डेट तो म्हणटा तुजे आवयली डॉक्युमेंट हाड तुजे बापायली डॉक्युमेंट हाड तुजी जेन्ना एक कोण इलेक्शन बाबा एक वोटर आसा ताजी CMान सामकी डायरेक्ट हें केल्लें आसा इलेक्शन कमिशनान सांगिल्लें आसा बाबा तुजो बर्थ जावं तुजी लिव्हिंग जावं तुजें आधार एक खंयचें एक रिलेवंट डॉक्युमेंट एक तुजो खंयचो आसलो तुजो 13तलो जाल्यार तो वॅलीड डॉक्युमेंट म्हणून इतली सुद्दां दिवन तो तुजे आवय बापायली परत हाडपाक लायता तुजी मॅरेज हाडपाक लायता मागीर ह्या लोकांनी इतले त्रास कित्याक घेवप सो रिगार्डींग SIRाचेर उलोवन जाल्यार आतां एडमिनिस्ट्रेशन म्हाका क्वेश्चन केलो ताजेरूय हांव सांगता आमी जेन्ना आमी पयलीं 5 CEO जो आशिल्लो आमी जेन्ना कावन्सील जेन्ना आमी घडयलें जेन्ना पयलीं स्टार्टींग तेन्ना आमी इतले सुरळीत वताले आमी केन्नाच कसलो त्रास जावना पूण आतां आमी पळयता आमी एक इन्कम सुद्दां कोणाक दिताले आमी एक 10 मिनटान इन्कम काडून दिताले ते परिस्थिती अशी जाल्या इन्कमाक आमकां 8-8 दीस कित्याक आतां कितें आसा आमचो इलेक्शन पिरियड लागीं पाविल्लो आसा सो आमकां अशें दिसता बाबा हो आमकां मुद्दम आमकां सतापाक हाडला बाबा लोकांनी बाबा हांचे कडेन कामां जायना पयलीं कामां जातालीं आतां हे कामां आमची मुद्दम करना सो म्हाका दिसता मुद्दम आमकां हो त्रास करपाक लागून आमकां हो CEO हाडून आमी बसयला कित्याक आमची इलेक्शन पिरियड लागीं पाविल्लें आसा तो सोडून रिगार्डींग आमचे बाकीचे कावन्सिलर सांगताले आमचे प्रोसेस सुद्दां आमचो डेव्हलपमेंट वर्क सुद्दां त्यो सुद्दां फायली आमची पेंडींग आसा अजून कित्याक आमी लोकां कडेन जे इलेक्शना टायमार आमी लोकांक आश्वासन दिल्लें पयलीं आमी निवडून येतकर हें करतले तें करतले त्यो फायली सुद्दां आमच्यो अजून पास जायना कित्याक सेम हाकाच लागून कित्याक तुमी पयला आसतना जे वचून मुद्दम कॅबिना वचा ताची फायली कितले पेंडींग आसा ते पळया वचून मेजार आनी सेकंडली जे आमी इन्कमाचें उलयतालो हांव इन्कमाक आमी जेन्ना फक्त आमी एक जो अप्लायर जो कोण आसा अप्लिकंट कोण आसा बाबा आपल्या एक गृह आधाराक जावन कोण एप्लिकंट हें करता अप्लाय करता ताका फक्त बाबा आपल्याला एक बँक पासबूक आपल्याला एक स्टेटमेंट जाय पडटालो आनी नवो कायदो हाडला घोवालोय स्टेटमेंट जाय जेन्ना बायले बरोबर घोवालो स्टेटमेंट जाय प्लस तागे फूल डिटेल जाय सगळी घेवन सुद्दां हावस टॅक्स म्हणटा एक ओके सोबत कोण बिराडाक रावता तांकां म्हणटा आमी एक थोडे एक्स्ट्रा चार्ज करून आमी ते करता पूण इतलें लावन सुद्दां परत 8-8 दीस काडप हें सारकें न्ही कित्याक एडमिनिस्ट्रेशन जर पळयलें मेन म्हळ्यार कितें आसा एडमिनिस्ट्रेशन सामकी कॉलेप्स जाल्लें आसा आनी सद्या तरी आमची इलेक्शन पिरियड लागीं पावल्ली कारणान आमकां आजून भरपूर त्रास जाता